सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामात्यवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 20 जावन 26 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 5 verse 20 to 26. हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी परिजवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां जिवीशी मारी नाका. जो कोण जिवीशी मारता ताका निती सभेचे जट्टेक उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक रे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका रे पिशा म्हणटा ता नेमकोंडाच्या उज्यांतला आसा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी खाणीक तूं भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीच्या वाटेर आसतानाच ताजे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान देत आनी तुका बंदेन घालतेत. सतस हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी परिजवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. सर्गीच्या राजाक आमकां आमी तयार करूंक देवाचे उतार आयकून 7 जाणां जावंक जेजूस अशें आयिल्ले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. कालच सांजेर एका भावान इज्रायलांतल्यान म्हाका एक व्हिडिओ धाडला. हर एक दिसा धाडटा तो. सकाळीं उठून पळयलो हांवें. एक प्रायवंत मनीस जाणटो मनीस ताजी प्राय कांय 80-90 जाल्यात कोणा 80+ 90+ तसलो मनीस ICUंत आसा. आनी ताच्या कशें हांवें काल बाबा प्रेमाक पळयलें त्याच रितीन ह्या व्हिडिओंत हांवें पळयलें. वेंटिलेटरार आसा. जावं पुरो तो मुतीर आसा. कितें करता ताका भोवशा ताजी खुशी जावन आसली. संकलीनी 4 संकलीनी एका सामड्याच्या पोत्या बरी कर आनी तातूंत ताका दवरला आनी तें क्रेनाचेर उखलून ICUंत एक उदकाची टँक थंयसर हाडन थंयसर ताका बाप्तिस्म दितात. ICUंत वो जाणटो मनीस म्हातारो ह्या प्रायवंत मनीस कितें आशता गे म्हळ्यार आपणाचें जिवीत निमाणे कडेन जेजूक दिवंक कशी व्हरता. खंय सरी तुमी आयकलां गे खंय सरी तुमी पळयलां गे. एक नवो जल्म एक नवें जिवीत जेजू थंय तो जोडूंक कशी व्हरता. आतां 6 जाणां हांगा बसल्यांक तुमकां जावं पुरो कित्याक गरज ताका निमाणे आवगता कित्याक ताका त्या हातूंत उदकाच्या टँकेन बुडोवन काडलो म्हणलें एक सवाल न्ही. जावं पुरो हाच्या पयलें ताणें ताजें जिवीत जेजूक भेटोवंक ना. ह्या संवसार रितीन तो जियेला पूण निमाणे कडेन ताणें खुशी व्हेल्या जावं पुरो. जेजूक वळखून जेजू आसूंक रावोंक जियोंक आनी वेळेर ताणें जेजू वचूंक. हांवें हो व्हिडिओ पळयल्या उपरांत म्हज्या मतीन सट्टकन आयलें देवाचें उतार. जावं पुरो ताका ल्हान आसतना बाबतीन दिवंक ना आनी ताका दिल्यार कांय फरक पडोंक ना. पूण आतां ताच्याच कुशेन तो बाबतीन घेता. कित्याक म्हणलें सवाल म्हाका उदेताना मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्व 3:11 जेजून म्हाका सांगलें. कितें सांगलें ऐका. Matthew chapter 3 verse 11.
देवातें तुमच्यास पाटी परतोवण्याचो गुर्त म्हूण देवातय पाटी परतवण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. देवातय पाटी परतोवन न्ही मनशांतय पाटी परतोवन देखून हांवें तुमी हर एकल्यांनी देवातय पाटी परतस. आता त्या खातीर बाबतींत उदकांत बुडायचें म्हणून सांग तो एक सुचान एक तो एक गुर्त मात जुवां बाबतीस त्याच खातीर म्हणटा जुवां बाबतीस न्ही बाबतीन दिलो जॉर्दान न्हयत आनी तो कित्याक दिता उदकाचो बाबतीन परत्यान वास देवातय तुमच्यास पाटी परतोवण्याचो पाटी परतोवण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. हांव तुमकां उदकान स्नान दिता अशें म्हणून त्या म्हाताऱ्यान जाणट्यान उदकांत बुडोवन ताका आसताना देवाक समर्पीत केलो म्हणून तुमी वचून आतां रिती जाल्यार उदकांत बुडोवन फाल्यां परत्यान पातकांत पडनाकात. हांगा देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत सत जाणा जाल्ल्या उपरांत हांवें आनी तुवें आमी कितें करचें म्हणून आज जेजू तुका म्हाका आमकां दाखोवन दितलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आमी वचता जोएलाच्या बुकांत जोएलाचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 12 ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां आयका जोएल चॅप्टर 2 12-13 पाताक रडोंक उलो उलो पाताक रडोंक उलो. आतां खाली करेजमाच्या दिसांनी मात्र न्ही पाताक रडोंक उलो. जेन्ना तुका भोगता हांवें चूक केल्या वायट चिंतलां वायट उलयलां वायट पळयलां वायट केलां आदारलां देवाक मनमानांतलें कितेंय तुवें आनी हांवें आमी केलां म्हूण तुका कळटना भोगतना देवाचें उतर आयकतना समजतना त्याच घडये पाताक रडोंक उलो. आनी तातूंत 13वी वळ कितें म्हणटा जोएल चॅप्टर 2:13 तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां न्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया देवाशी परतून फाटीं येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो. तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची मुस्तायकी न्ही तुमची वस्त्रां देवाशी फाटीं येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. देवाक तुका आनी म्हाका क्यास्त दिवंक लावंक नाका भाव भयणीनो. तो मोवाळ तो काकुळदार देखून आतां आमी गायलें जेजू बोजोनदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू बोजवंदार जेजू पदवेदार जेजू सडवंदार वडेल्या मे जेजू देवा ते पाटी परतल्ल्याचो गुर्त. हांगाय देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता देवात पाटी परता. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 5:7 कितें म्हणटा का आयझाया 55:7 कोटो मनीस आपली वाट सांडू कोट्यो वाटो सांडा कोटो मनीस आपले वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू आपली चिंतना सोडू सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर सर्वेस्परान तुजी म्हणजे आमची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं सर्वेस्पराशी पाटी आमच्या देवाशी तो येवं देवाशी पाटी कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणी. भाव भयणीनो देवाशी पाटी येवंक उलो. आज आमच्या पातकावरी आमचे मदें आनी देवा मदें कितें वेगळो आसार जाता. आयझाया 59:1-2 जे पाताक तूं करताय तक्षण वेगळो आसार जालो कोर्टा वसाचें म्हणना डायवर्स जोडूंक. जेन्ना तुवें आनी हांवें आमी पाताक आदारलें तक्षण तुजे मदें आनी देवा मदें वेगळो आसार जालोच म्हणटा देवाचें उतर आयझाया 59:1-2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हूण येत
तितलो मोठवो न्हय ताचे कान आयकोंक सकनात म्हूण तितले बेरे न्हय बगार तुमच्या अपराधावरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार जाला अपराधावरवीं पातकावरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार जाला तुमच्या पातकांनी ताची तोंड लिपयला देखून खंयची जायती पातकां जायची म्हण एक पाताक पुरो आमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयला आणि हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना देखून कितली बोब मारा तो तुमकां आयकना जाला आमच्या पातकावरीं ताचें तोंड ताणें लिपयलां देखून आमी कितली बोब मारल्या रे तो आयकना ताजो हात मोठवो म्हणून न्ही ताचे कान बेरे म्हणून न्ही ह्या तो तुका म्हाका आमकां आमच्या गरजांत पावना म्हणून न्ही आमीच आड गेल्या गेट गेल्या आमच्या पातका वरवीं देखून पाताक रोडोंक उलो आमी वाचता जोएलाच्या बुकांत 1:13 जोएल चॅप्टर 1:13 वयर कितें बरयलां पाताक रोडोंक उलो आनी हांगा कोणाक उलो दिता पळय आयका पयली 13वी वळ याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा याजकांक उलो दिला आतां तुमी म्हणूंक पळय तुका आमकां न्ही म्हणून आमी याजक वय की न्ही जेच्या याजकपणांत आमी बगयतात जाल्यार न्ही विसलेली परजा वय की न्ही रायल याजक वर्ग वय की न्ही देवाची काशा परजा वय की न्ही पवित्र राष्ट्र वय की न्ही संवसारी याजकांक मुखार दवरनाकात सोम्याच्या खऱ्या याजकांक उलो कितें उलो याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा वेदीच्या सेवकानो रुदान करा याजकांक मात्र न्ही सेवेंत असल्या सेवकानो रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आणि गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा सोम्याच्या सेवकानो सेवक न्ही असले वचून दित सोम्याच्या सेवकानो सेवेंत आसलेल्यानो देखून हांवें वर्सांत एक फावटी तरी वस्तेरी तर आतां ही ग्रोथ रेटेड सेवेंत असल्या कड्डाया केल्या कंपल्सरी सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यानो येया आनी गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा कित्याक अन्न बलियो आनी पिवानार्पणां सर्वेस्पुरा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्या देवाक दिवचे बंद जाला आनी आमचे पुराय माजा संभ्रम आचारण फेस्तां परबो गम्मत पुराय चालू आसात सरस्पुरा दिवची अर्पणां बंद जाल्यात निमाणी कितें वाचलें सरस्पुराक सर्वेस्पुरा तुमच्या कित्याक अन्न बलियो आनी पिवानार्पणां सर्वेस्पुरा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यान देवाक दिवचें बलिदान देवाक दिवची अर्पणां देवाक दिवची स्तुती देवाक दिवची महिमा बंद जाल्यान आमी भागी भाव भयण आतां आमकां 8वो दीस आज निरंतर सकाळीं 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत फाटले 5 दीस आदल्या शुक्रार सोनवार आतां परतून शुक्रार फाल्यां सोनवार निरंतरी पूण संवसारी लोक तशें देवाचो आदार जोडयेत अशें जाल्यार इसायाच्या बुकांत 1 आनी वळू आयका ती आयसाया चॅप्टर 1 आनी वर्स 1 तावन गी दुसऱ्या 2 तावन आकाशा आयक वयर कितें बरयलां लोकाचें पातक देव पळयता लोकाचें पातक लोक पळोवन आसा सॉरी देव पळोवन आसा लोकाचें पातक वयर बरयलां लोकाचें पाताक आनी त्या लोकाचें पाताक पळोवन देव सुरसुरता कितें म्हणटा आयका आकाशा आयक आकाशाक उलो मारता हांवें तुका रचलो कसो आसा तसोच आसा थंयच आसाय सूर्य कसो रचलो तसोच आसा थंयच आसा हर एक रचना कशी आसा तशीच आसा देवान रचल्या बरी कित्या खातीर रचले त्याच खातीर आसा पूण त्याच रचनेक देव उलो मारता आकाशा आयक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेस्पोर उलयता पळय देव पळय मनशा कडेन उलोवंक मनशाक वेळ ना देवाक आयकूंक तुजे कडेन म्हजे कडेन उलोवंक तो खुशी व्हरता पूण आमकां आयकूंक वेळ ना देखून तो आकाशा लागीं उलयता पृथ्वे लागीं उलयता आनी कितें म्हणटा हांवें पुतांक वाडयल्यात म्हज्या पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात म्हज्या भुरग्यांक वागयल्यात वटकेल्यात
पूण ते मुजे विरोध पण उपराटल्यात. मुजीस भुरगीं मुजीस परसा मुजे विरोध उपराटल्यांत. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. पळय पाडो कशें वळखता पळय आपल्या धन्याक. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. गाडू आपल्या धन्याची कावण वळखता. एक गाडाव डॉंकी आपल्या धन्याची खावण खंय खावंक घालता म्हणून ते वळखता. पूण इस्रायल वळखना. इस्रायल वळखान. मुजे परजेक समजना. म्हज्या परजेक समजना आनी मुखली वळ. हाय पातकी राष्ट्रा. पळय आनी देवसुतां रयता. हाय पातकी राष्ट्रा. खोटेपणान बुडलेले परजे. खोट्यापणान बुडलेले परजे. नष्टे पिळगे. नष्टे पिळगे. दुष्ट संतती. दुष्ट संतती. तांणी सर्वेस्पराक सांडला. इस्रायलाच्या पवित्र देवाचो तिरस्कार केला. सरस्पराक सांडला देवाचो तिरस्कार केला आनी ती ताचे तावन ती पयस सरल्यान. आज पळय आमी संवसाराक कितले लागीं सरता पळय. निजाकी आमी निजाकी तुजो आनी म्हजो आमचो ह्या संवसारान जिवचो उद्देश कितें. संवसाराक लागीं सरूंक की देवाक लागीं सरूंक. पूण आमी विसरता. हर एक दीस आमी संवसाराक लागीं सरूंक आमी जायते फावटी उलो दिला. आमी हर एक दिसा हर एक घडी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं म्हणून. हर एक दिसा हर एका घडये आमी सर्गाक लागीं न्ही पोंडाक. आज त्या पोंडा खातीर सबाजान सर्ग पयस करतात. हांवें देवाक लागीं गेल्यार म्हाका पोंडा कोण व्हरता वोवन कोण व्हरता. म्हणजे मोडें कोण बेजार करता. कोरोना आयिल्ल्या वेळार बेजार केला हांगे थंय हांगा खंय केरळांत वयनाडांत येवन मातयेंत व्हरून गेली आनी तांकां मातयेनच पुरलें. कोणी बेजार केला हांगे. इतलीं विमानां पडटात उलपन गोबर जातात. कोणी बेजार केला हांगे. आज आमकां कुडीचें पडोवन गेलां भाव भयणीन. आज आमी कूड वाचोंक पळयता. हांगा तुजें पाताक कितें रडायचें. पाताक खंयच्याक संबंद जाल्लें. कितें करता पाताक. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 23 कितें म्हणटा. सॉरी रोमन्स 6:23 कितें म्हणटा. पातकाची मजुरी मरण. तुजें पाताक तुजें असली मोरान हाडटा. कसलें मोरान. पातकाची मजुरी मरण. मरण. पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभलां ते ससनाचें जिवीत. पाताक तुका ससनाचें जिविताचें मोरान हाडटा. कुडीचें मोरान न्ही. पिडा कुडीचें मोरान हाडूंक पुरो. पण पाताक तुज्या आत्म्याचें मोरान हाडटा. तुज्या ससनाच्या जिविताचें मोरान हाडटा. देखून जेजू म्हणटा न्ही की जोहांच्या वांजेलांत 8:26 जॉन 8:24 जेजून कितें म्हळें. जॉन 8:24 देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून. पळय न्ही जेजू सांगता तुमी तुमच्या पातकांतच मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. जेजूक तुमी लागीं सरिल्ल्या करीत. जेजूक तुमी आपणायल्या करीत. वडोली इतली बरी शिकोवन दिली. जेजू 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 म्हणून मुखार दवरून ताज्या मोगाक मुखार दवरून ताज्या आसक्तेक मुखार दवरून ताज्या काकुळतेक मुखार दवरून ताज्या कुरपेक मुखार दवरून ताज्या उजवाडाक मुखार दवरून ताकाच ताज्या राजाक मुखार दवरून. आज आमी संवसारा खातीर जिवन आसा. हर एकल्याच्या मतीन संवसारा खातीर जिवन चिंत आसा. कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोवचें खंयसर घर बांदचें कशें घरांत पुराय घर सजावचें नेटोवचें आनी कशें संवसारांत भोंवचें कशें गम्मतां मारचें कशें हाका मेळचें ताका मेळचें. आनी निमाण्या घडी ही कूड डस्कत जाताना मागीर त्या जाळ आमकां आमी चिंता. आमी देखून त्या म्हाताऱ्याक त्या जाणट्याक त्या प्रायार उदकांत बुडोवन काडला. पयलें जेजू समें आसाय जाल्यार तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय मोगांत आसाय उजवाडांत आसाय कुरप्यांत आसाय सतांत आसाय ताज्या दायम्या काकुळतीन तूं तुजी पातकांचे बॉक्सांनी जोडून तूं जिवन आसाय. देखून सास भाव भयणी उलो उलो तुका आनी म्हाका आमकां. त्या जोएलाच्या बुकांत आवसवर 2:16 सांगता. आनी कशें आमी संपूर्णपणान हो संवसार पयस कर म्हणल्या बरी आमचें सदांचें जिवीत पयस दवर. खाली 40 दिसांक न्ही
बेजार करनाका ते हांव ती ओडोर चिंतूंक पडलो कितें सडन आमची फिलिप्पीन एका वर्सा उपरांत हांगा पावली कितें सडन आमचो विक्टर आनी रुबी एका वर्सा उपरांत हांगा पावली कितें सडनली काल हांगा वचत रे जाल्यार हांव चिंतूंक पडलो कांय बेजार करनाकात म्हळ्यार म्हाका देवान उगड्याप गेले सर अरे हांव चिंतूंक कशी पावली हांगा जेजून म्हाका कितें सांगलें गुता गे करज म्हूण तुका कळीत न्हय 40 दीस हें सुरू जालां तुका कळीत ना म्हणून जेजून म्हाका विचारलें 10 म्हयने न्हू जेजूक चिटकाल्यांक जेजूक वळखल्यांक 40 दीस नात जीनभर वर्सभर जिनीभर अवकाश मेळटा तेन्ना आयजाया 55 वर्स 6 कितें म्हणटा सर्वेस्प मेळटा तेन्ना सोदा मागीर मेळचो ना आयका आयजाया 55 वर्स 6 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना सर्वेस्प मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा ताका उलो मारा तो मेळटा तेन्ना सोदा म्हणून तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा आमी संवसारचे आचारान पळोवन आतां फाटीं वचून वाच कितें वाचता लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया जोएल चॅप्टर 2 वर्स 16 लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया एक पवित्र सभा जमया मालगड्यांक एकठांय करा भुरग्यांक जमा करा दुधाच्या बाळकांक पर्यंत न्हवरो आपले कूड सोडू मातडी काजा जाल्यानंतर न्हवरो आपले कूड सोडू आनी व्हंकल आपलो पलंग सोडून कटले सोडू खंयच्या कडेन कितें जाता म्हणल्यार सांगूंक जायना पोरस एक न्यूज आयकोन आसली येदोड कितें जाय सांगलें तें सारकें जालां सिरियान कितें घडलें ह्या दिसांनी तें जालां सांगल्या बरीच जालां मात न्ही आतां कितें जाता त्या हाज्या विशयांत वडोल भावानी तो केलो उल्लेख केलो 13 वर्सां पयलें ताका सामुहीक तरान ताजो अत्याचार करून उडयल्लें मारन मात न्ही तें पळयल्यार आयकल्यार तुमच्या कोणाक राग येनातल्यार राग येवंक आसा परत्यान तें उक्तें जातालें परत्यान तें केल्ल्यांक शिक्षा जातली तें म्हूण सांगिल्लें आतां तें जावची परिस्थिती उप्स जाल्या ताणें सांगलां 2026 मार्च एंडा भितर सगळो संवसार परतून खंय जागो आसलो तो जागो तसो ना खंय जागे नपयस जातले खंय ते म्हणटाना हांवें सायंटिफीक हांगा पळयल्लें एक येत्तापत्यांत वाचलो न्यूज सगळें आफ्रिका खंड आसा न्ही तें तांच्या मदल्यान इस्टर्न आफ्रिका मदल्यान एक दर्यो उत्पन्न जातलो खंय आनी थोडे देश आतां आसले देश ते दर्यांत बुडोवन वयतले आनी थोडे खाली द्वीपां जावन आयलँड जावन उरतले म्हणून आनी पोर राती अवचित हांगा इनर हिलिंग जावन आसा इनर हिलिंग प्रॅक्टिकल सुरू जातून घडघड अशें सुरू जालें जगलांनी अशें सुरू जालें सुरंदर पावस असो गी वारें असलें गी ते इनर हिलिंगा वेळार म्हाकाय चलोवन व्हरून कस जालें बसून तांकां कोणाक तें हें जालें तांकांय कितले कस जाल्यात कोणा आमी चिंतलें इनर हिलिंग जाताना इल्लो पावस रावलो थंड जालें आतां रावलो म्हणजे परतू 10:30 सुरू जालो 12 वरां म्हणसर घडघडे कितें जगलांनी कितें पावस कितें वारें कितें आनी थोडे निशाणी आसात हांगा म्हणजे दाव्याक त्या बिल्डिंगाच्या फाटल्यान पळय व्हडलो सेतरो तकली कातरल्या बरी येद्दो मोठो थंयच कातन उडयला केदाळा कितें जातलें म्हणून कोणाकच कळीत ना बाब रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचून 1:18 सांगता देवाचो क्रोध इतलो वाडलो की सडलो की कितें म्हणटा आयका देवाचें उतर रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 18 पूण आपल्या कोट्टेपणा वरवीं सत परगट जायनातलेले कोट्ट्यापणा वरवीं आज सत परगट जावंक कोट्टेपण सोडिना वडोले भावान उल्लेख केलो विचमिता असरी आज पामी लागरी जायते जाता पूण देवाचें उतर परगट जायना आत्म्याची बाचावी जोडूंक वाट उक्ती जायना सकट धांवतात हरिहरीन धांवतात हाच्या हाताच्या हांच्या तांच्या रित्रेक धांवतात व्हीलचॅरांचेर बसून धांवतात ह्या स्ट्रेचरांचेर तांकां व्हरतात पुरे पिडेस्तांक व्हरतात पूण आत्म्याची बाचावी सस्नाचें जिवीत त्या खातीर
ताका कोण रावलो पाताक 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 जेजून पळया न्ही भाव भयण हाजे पयलें भावा आंड्रून तो उल्लेख केलो सुरू सुरू जेजून अजापांक केली उपरांतले तुमी पळया थंय चारय हातूं सुवार्थेंत तो अजापांक व्हरूंक वचना सर्गीच्या राजा विशयान तो शिकोवन दिता ताज्या मरणा विशयान तो शिकोवन दिता खंय वेता म्हूण तो शिकोवन दिता बापाक सशी वेची वाट म्हूण तो शिकोवन दिता तो मेल्ल्या करीत तुमी तुमकां ताजें तें जिवीत ना म्हणून कुर्साच्या मोरान रगत व्हरोवन पातकाच्या बॉक्सान जोडून दिता पळय पातकांच्या बॉक्सान जितले वेगी आमी आमचे पाताक रडटा तितले वेगी भाव भयणीनो ताजो आदार आशिर्वाद तुका म्हाका मेळटा आतां वाचते रोमन्स 1:18 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायना तुल्ले बरी आडवारतेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवोन आयलो तुज्या म्हज्या आमच्या खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवोन येता खंय म्हजें उतार न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या खोटेपणाचेर तुमी कितलेय संवसारी जाया तुमी कितलेय इश्ट म्हणून संवसार रितीन जियेया पूण तुज्या म्हज्या आमच्या खोटेपणाचेर सर्गीत हांव देवाचो क्रोध देवोन येता खंय देखून सांगलें पयलो काल म्हणटा उपादेश पयलो उपादेश तो दुसरो जायना या तिसरो या सातवो या धावो जायना आनी पयलो उपादेश कितें सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता बापा सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आयकता बा सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नांव वाडटा बापा सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका दिन वाचता बापा उरलें बरें मागीर भाव म्हणे उरलें मागीर हें पयलें करून पळया सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान पयलो स्थान मान देवाक देवन चिंतनांत भोगनांत करण्यांत मनांत तुज्या काळजांत कुडींत आत्म्यांत हर एका तुज्या कामांत वावरांत तुज्या पयनार हर एकान तुमी देवाक मुखार दोन पळया हर एक कशें तो चलोवन व्हरता पळया सांबाळटा पळया जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचत 3 थंय ऐकात बरें करून सांगलां जेजूच्या शिसान जुवांचें पयलें पत्र वचत 3 वळ 4 5 आनी 6 पयलें ऐका पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें देखून देवाच्या कायद्याक विरोध आमी मनशांच्या कायदे कशे पाळटा बाबा बाबा ह्या 40 दिसांनी मनशांचे कायदे आमी पाळटा उपास घी दंडवणी घी प्राजीत घी अनिकालां घी मागणे रजार घी हेरांक दाखोवच्या खातीर पूण देवाचे उपादेश कितें सांगता अनितीच्यो सांकळी मोडा कोणाचें जून दवरलां तें काडा कोणाक बेश्टेता जाल्यार रावया वय मू तें आमी सोडिना वास पत्तेन वास पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें देवाच्या कायद्यांक विरोध वेचें पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात देवाचो जेजू कित्याक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 हाले लोक कितें चिंतता जेजू संवसाराक आयलो अजापां करूंक विचमितां करूंक असर्यां करूंक आनी तो अजापां करूंक विचमितां असर्यां करूंक आयल्लो जाल्यार भाव भयणीनो कुर्सार मरची गरज आसली ताका रगत व्हरची गरज आसली ही जर्मानाचे मार आपणाचेर स्विकार करची गरज आसली देवाचो देव धन्याचो धनी रायाचो रायसर पदवेदार तो उडोली भावान सांगलें तो आयलो कित्याक म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे बापा सशी तो सर्गीची वाट जावन आयलो तो तुज्या आत्म्याचो उजवाड जावन आयलो तो दैवीक मोग जावन आयलो तो दैवीक काकळू जावन आयलो तो दैवीक सकत जावन आयलो तो पवित्र आत्मो जावन आयलो कित्याक हो सगळो संवसार खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा
खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा. तेका मुखार ऐका तातूंत मुखार वास 6वी वळ. ताची सवय जी येतलो कोणच पाताक करिना. केदाळ आमी पाताक करिना. ताजे सवय जी येयल्यार मात ताज्या एकवटांत रावल्या मात ताज्या फाटल्यान आमी ताजो फाटलाव करून गेल्ल्या उपरांत मात. आतां चिंतया येशेस जेजू नातलेल्या वेळार संवसारी रितीन आसतना ताणें पाताक केलां, झगडल्यात गिना, लढाई केल्या ना, राग केला गिना, पुराय केला गिना. पूण जेन्ना जेजून तांकां आपयलें येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशांचे पागी करता म्हणल्या उपरांत धांपरो एकलो पाताक करून गेलो, नासोन गेलो. तुमच्याच पातकान तुमी मरतल्यात म्हणलें तें उतार सत जालें. पूण आनी एकलो पाताक केल्या रे गळगळ्या रडलो आनी परतून पाताक रडोवन जेजूच्या फाटल्यान. वाचती वळ 6वी वळ. ताचे सवय जी ताचे सवय जी येतलो कोणच पाताक करिना. पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. आनी पातकांत आसतना आमी देवाक पळोवंक कित्याक म्हळ्यार आमकां पळोवंक जायना. आतां आदावन आनी इवेन पाताक केलें कितें जालें ती देवाक पळोवंक सोकोंक ना. ती लिपली आडोसाक गेली. तिका वडील सांगलें तुजें पाताक तुका देवा सशी येवंक सोडिना, मागणें करूंक सोडिना. हांवें हाज्या पयलीं जायते सांगलां जो पाताक करता तो मागणें करिना आनी जो कोण मागणें करता तो पाताक करिना. तूं समेच्या एकवटांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं उजवाडांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं देवाच्या मोगांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं कुरपेन बरलाय मरये बरें निश्कळंक पाताक करूंक अवकाश ना. पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार पाताक करूंक अवकाश ना. 8वी 9वी आनी मुखार वास 8व्या वळींतल्यान मुखार वास. सो कोण पाताक करता कोण पाताक करता तो देंवचार आसो. तूं पाताक करता तूं जाताय देंवसार असो. तूं वताय देंवसाराच्या राजांत वडोल सांगलें न्ही ते रगता आनी म्हाका इतल्या जाण हाण दिले म्हणून देंवसाराक. कालच्याच दीस हांवें सांगलें तुजो आत्मा देवाक जाय देंवसाराक जाय. कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा, ना देवाच्या ना देंवसाराच्या. तुजो आत्मा देवाक जाय देंवसाराक जाय. कोणाक दिताय देवाच्या हातांत ना. म्हाका दी म्हणून तो वणकान घेना आनी वय वणकान घेना. कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा. पाताक करताय तूं देंवसार तुका कोणाक समर्पित केलाय. पदकाचेर तूं जैत व्हरताय कोणाक तुवें दिलाय जेजूच्या हातांत तुवें घालाय. पाताक करता तो देंवसार असो. कित्याक देंवसार सुरवेर तावन पातकी. सुरवेर तावन तो पातकी. देंवसाराची कामां नास करूंक म्हूण देवा सोपूत आयलो. आतां देंवसारान तुका पातकाक वटला म्हणटाना जेजू वच आनी जालें तुजें म्हणटा गे. निमानो श्वास पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा. देंवसारच्या घासांतलें पासांतलें कुतांतऱ्यांतलें ताच्या सरतरच्या ताळण्यांतलें बचाव जावंक निमानो श्वास पर्यंत अवकाश आसा. देखून तो त्या जाणट्याक प्रायवंताक पिडेस्ताक पळयता न्ही ताका समर्पीत दिलो. कित्याक उदकाचो स्नान कितें देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त देवाच्या उतरां प्रमाणे. आनी पाटी परतल्या उपरांत परत पाताक करूंक ना. पण आमचे जायते जाण हांगा गेल्ले न्हंयत बुडल्यात ताजे बुडोवन वयर आयल्यात मागीर परतून फाटीन पातकी जिवितागत गेल्यात. त्या उदकांत बुडोवन कांय जायना. पूण तुमी देवाचे उतार आयकून पातकाक पाठ करन आज सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी देवाची भुरगीं. पाठ कर या संवसाराक पाठ पयस कर पयस देंवसाराक पयस लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर. मुखार वास 8वी मागीर 9वी वळ 9वी आनी 10वी. देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना. कोण देवा तावन जल्मला म्हळ्यार देवातय एकवटला या देवाच्या एकवटांत जीवन आसा तो पाताक करिना. कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. पळय न्ही तुकाच तुवें देवाक समर्पीत केला जाल्यार तूं सोम्या एकवटलाय तर देवाचें जिवीत तुजें थंय आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना.
तुका तुवें समर्पित केलाय सरस्परा देवाक आनी तूं देवाचो भुरगो जावन जीव कशी व्हरताय तुज्या वरी पाता करूंक जायना म्हणटात देवाच्या भुरग्याक आतां जेजून कित्याक पाता करूं ना तो मनीस न्ही गे मनीस हांव संवसार आयलो तुजे बरी म्हजे बरी ताकाय भूक लागल्या तान लागल्या वय मू ना गे संवसारांत तो 33 आनी कितले अर्द वय 33 वर्सां 33 33.5 म्हणटात मनशा बरी जिवो ना तो उरलो आयकल ताणें पाताक 5वी वळ पडटा मास 1 John chapter 3 verse 5 पातका काळ उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे ते कसलेच पाताक ना म्हणटा देवाचे उतर कित्याक ना तोय मनीस कित्याक जेजू कोण तो देवा सपोत म्हज्या खोबरेक कित्याक आयलाय परमोन्नत देवाच्या पुता म्हणटा देवसार थंय जेजू विशयान तुमकां सांगता मार्क chapter 5 verse 8 या ना ताच्या पयलें 7वी वळ पयस्तावन येतल्या जेजूक पळयतस पयस्तावन येतल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी म्हटल्या ताळ्यान भोवमान म्हणालो म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता तो देवाचो पूत देवाचो भुरगो पाता करिना म्हणल्यार सर्त आमकां हे म्हणजे आमच्या मतीक येना आमी कोणाची भुरगीं हांव सिप्री सिकर सोपूत जिल्ली सोपूत आमकां आमच्या आवय बापाय मात मुखार येता आमच्यो काले म्हळ्यार संवसारी मनीस मात मुखार येता तूं कोण आसो पुता तूं कोण आसो डाड्डा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे पुता तूं कोण आसो डाड्डा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी देखून हांवें सांगलें तुमकां क्रिस्तांव म्हणा नाकात कातोलीक म्हणा नाकात रोमन कातोलीक आनी काले कॉमन कातोलीक म्हणा नाकात आमी चड आनी चड पातकांतच उरता देखून ती बहीण हांगा आसा एरीन वडल भावान उल्लेस केलो न्ही ती 5 दिसांची वस्ती रितीर कर न्ही आज आनी फाल्यांच्या रितीरेक पंगरा उरल्या तिका सरकी कोंकणी येना म्हणाली जाल्यार समजता आनी तिणें म्हाका म्हणलेलें हांव प्रोटेस्टंट ना बाये तूं प्रोटेस्टंट म्हणा नाका आज तूं क्रिस्ताची म्हण जेन्ना आमी क्रिस्ताची जाता आतां क्रिस्ताची जाल्यार आमी मरतना क्रिस्ताची मेल्ल्या नंतर क्रिस्ताची सदां काळ उरतले हांव क्रिस्ताची क्रिस्ता सवें क्रिस्ता सांगाता कोणी आसो न्ही कोणी सांगात तुजो धर्म दवर सायबा तुका तुज्या देवाक तुजो धर्म घे म्हाका कांय पडोवन वचना हांव कोण आसो जाला हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला ताजो जाला देखून हांव जाणा जाला हांव नवो जाला हांव बरो जाला हांव नितळ जाला हांव पवित्र जाला मस्त आसा तें देखून देवाचो भुरगो पाता करिना कित्याक करिना नवी वळ देवा तो जल्मलो पाताक करिना कित्याक देवाचे जिवीत ताचे थंय आसा देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना आनी 10वी वळ कितें म्हणटा फरक आसा पळया देवसाराच्या आनी देवाच्या भुरग्यां मदें फरक आसा म्हणटा जो हांव जेसूशीस कितें दे देवाच्या भुरग्यांक आनी देवसाराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नितिवंत वाटेन चलना आनी आपल्या बाबाकी मोगान पळयना तो देवातावन जल्मल्लो न्ही देवाची भुरगीं एकामेका भाव भयणी म्हूण लेखतात न्ही तो वो खाशा आमचे रिलेशनशीप आसा न्ही माय डाडा माय मम्मा हांव कालीच एक शिकोवन आयकून आसलो सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटात काय जाणात गे हिब्रू हातूं भाशेंत बरयल्ल्या पवित्र पुस्तकांत मांवाक आनी सासूमाईक मांव सासूमाय म्हणून खंय बरोवंक ना खंय मांवी डाडा सासूमाई हे मम्मी खंय पूण आज देवसानाक कितें केलां सासूमाईक आनी मांवाक सून म्हळ्यार जायना सुनेक मांव आनी सासूमाय म्हळ्यार जायना आपल्या खुद्दू आवय बापायक डाडा मम्मा म्हणटात आपल्या गोवाच्या आवय बापायक अंकल आंटी म्हणटात आज जेजूच्या एकवटांत असल्या भाव आनी भयण कीर्तन 133 वळी एक कितें म्हणटा Psalm 133 verse 1
आज हो संसारी संबंध दोन जे नाकात भाव म्हण आमच्या आत्मीक जिणेत हो संसारी संबंध मुखार हाडी नाकात म्हणजे हांवें तितलेंच कोणी तो जावन भाऊ जर तर एकामेका एकवटांची येतात पळया ते किते बरे कितले बरें कितले सोबीत काय पळया देखून उलयत सांगलें थंय हांगा करस मी ना थंय कालें क्रिस्मस ना थंय कालें रांदूंक ना थंय कालें वाडूंक ना खंय आसा थंय प्रोटेस्टंट ना कातोलीक ना कालें जोहो विटनेस ना आनी कालें बिलिवर्स येनात काल्याक तुमी परतन तुमच्या मतीन दवरन तो बिलिवर वो रिलिवर आनी वो डेलिवर आज सत कळीत जाल्ल्या उपरांत धैर्यान सांगायचे हांव क्रिस्त असो हाच्या पयलीं सांगलां हांवें कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत 3:23 हांव क्रिस्त असो आनी क्रिस्त देव असो देखून आमी जाता देवाचें म्हणटा 1 Corinthians chapter 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देव असो तरी आमी कोणाची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देव असो तरी आमी कोणाची आमी देवाची आज हे सत जाणा जाल्यार कोणाय मुखार हे सत सांगूंक तुवें कित्याक भियेचें हांव धर्म पाळिना जात पाळिना खंयच्या कास्ताचो खंयच्या मेळाचो खंयच्या संघाचो संस्थाचो कोणाचो तूं जा म्हाका कितें हांव कोणाचो देखून तो फरक सोदून काडूंक वचू परतन वाचती 10वी वळ देवाचो पूत देवाच्या भुरग्यांक आणि देवसराच्या भुरग्यांमध्ये फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नीतिवंत वाटेन चलना तो नीतिवंत वाटेन चलना आणि आपल्या बाबाकी मोगान पळेना आपल्या बाबाक बहिणीक मोगान पळेना तो देवातां जल्मल्लो न्ही आज पळय कितले वाट आमकां सलेस केल्यात ह्या मनशांनी कायदे कानुना रिती रिवाज म्हणून घालां तुज्या म्हज्या आमच्या माथ्यार पूण 30-31 वर्सां जावन म्हाका हळू केलां सोम्या ह्या रितींत हांव रिवाजांत हांव कायद्यांत हांव कानुनांत हांव संस्थांत हांव आनी केलें कॉन्स्टिट्यूशन इन्स्टिट्यूशन आनी केलें कॉन्स्टिपेशन म्हणून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता हें मनशांनी केल्लें भाव भयणीनो जेजू आयिल्लो काल्याक सुटका दिवंक आनी आमकां ताजी करूंक ताजे शिस्त करूंक जेजू धर्म स्थापन करूंक संवसाराक येवन आयिल्ले पिलाताक ताणें कितें म्हळें म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणालो वय मू तो हांगा संवसारांत ताजें राज स्थापन करूंक आयलो गे सो डोंट वर्क फॉर क्रिश्चियनिटी हांव उक्त्यान सांगता क्रिस्तांव धर्मा खातीर वावर नाकात भाव भयणीनो हांगा हें जालें तें जालें क्रिस्ता खातीर सांग पावल कितें म्हणटा हांव क्रिस्त असो म्हणटा तो आयकून हांगा आतां कोरिंथीकारां बरोवन आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो हळू जालें क्लियर जालें उरलें पुरा कान उडयलें नाका आमकां तुका म्हाका आमकां नाका देखून सो ह्या लेखार तुवें आनी हांवें आमी पाताक करना आमी देवा तावन संबंध होगड्या लागीं म्हणलें ओसेयाच्या बुकांत 14:2-3 Hosea chapter 14:2-3 इस्रायला सर्वेस्परा ताचे पयलीं वयर कितें म्हणलां वन्नाच्या वयर पाताक रडप आनी नवे जिवीत पाताक रडप आनी नवे जिवीत देखून म्हणजे एकांतराचो रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड वायटा करून सदांच पाट मुखासर धरून सर्गीवा आतां वास इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून उलो तसो देवा सरशी पट्टी कसो वेचीक पूत आपल्या बापाय सरशी पट्टी आयलो बरी वपार दिल्या जेजून त्या कस्तळांतले त्या पथकांतले त्या कोट्यापणांतले त्या अंधकारांतले त्या काळोखांतल्या त्या नश्ट्यांत अधर्म्यांत बुरश्यांत त्या वायट संवयांत थंय मागीर पाटये मात्र न्ही हर एका वायट संवयांत पाटये म्हणटा जोएलाच्या बुकांत 1:5 ऐका बेबद्यानो म्हूण सांगता बेबद्यांक
बेबद्यानो Joel chapter 1 and verse 5. बेबद्यानो जागे जाया जागे जाया आणि रडा आणि रडा पिया म्हणा ना रात्री उठवून बेबद्यानो जागे जाया आणि बोतल उक्ती करा म्हणा ना या काबाट उक्ती करा बाहेर उक्ते करा म्हणा ना बेबद्यानो जागे जाया आणि रडा आता बेबद्यांक मात्र किंचित वाईट सवय मोबाईल पळयतलो रात्री उठा आणि मोबाईल ना उठा आणि रडा सिरियल पळयतलो न्हू उठा आणि मॅच पळयतलो उठा आणि काय पळय ऑनलाईन पळय पुसून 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 पुरं सोदून काढतले आणि उठा आणि हर एका वाईट सवय येता उठा आणि रडा दाकासुरो पियेतेल्यानो नव्या दाकासुऱ्या खातीर विलाप करा आता नवो दाकारोस म्हणटा दाकासोरो म्हणटा एक खाली एक तुका उदाहरण मात्र नवे नवे सोदतेल्यानो नवे नवे कान नवे नवे पिवान नवे नवे नेसन नवे नवे सगळे नवे नवे आज हर एकले नव्या फाटल्यान आसा नव्या फाटल्यान पुरो पोरणे पूण कितें आमचे नवे आमी जोडीचे ते आमकां जोडूंक ना कितें ते नवे कोरिंथकारां वयल्या पळय दुसऱ्या पत्रां वचो 5:17 ते नवे आमकां जोडूंक नाका नवो वायन जायचे नवो सोरो जायचे नवे नेसन जायचे नवे खाण जायचे नवे पिवण जायचे नवे घर जायचे नवे बायक जायचे नवे सायकल जायचे आनी काय सायकल कोणाक नाकात तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर आतां कितें नवे हे नवे कितें तें तूं आतां हे सगळें संवसाराचें सोड न्हू क्रिस्तांतय जियेताय जाल्यार तो एक नवी रचना हे नवे देखून ह्या संवसाराच्यो व्हडण्यो आशा आनी आसले ते तितके पुराय सोडा नाका हे नवे आपणाया कोण आसवे हांव जेजू सवे आसा तर हांव एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाला जेजू ते सगळे नवे जाता भाव भयणीनो जेजूक मुखार दवरल्यार सगळे नवे जाता तुजो संबंधी नवो जाता तुजे मागणी नवे जाता तुजी चिंता नवी जाता तुजे उलोवणें नवें जाता तुजी कामां नवीं जातात तुजे करण्यो नवी जातात मात्र न्ही सगळें नवेंच जाता जेजूक मुखार दवरल्यार नाजाल्यार तुमी पोरण्यांत लळटात दुकोल लळल्या बरी आतां फाटी येवन खंय रावयलें तें वास कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले कितें तो नव्या सोऱ्या विशयान ती वळ वास दाकासोरो पियेतेल्यानो नव्या दाकासोऱ्या खातीर विलाप करा कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले नव्या दाकासोऱ्या खातीर विलाप करा ऑर्डर करा म्हणून आज पर्यंत नव्या संगतीक आमी ऑर्डर करता नव्या दाकासोऱ्या खातीर विलाप करा आनी कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले एक दीस सोरो पिवचे चड उदक पिवंक आसचें ना आमकां मागीर काले पळय हांगा तोंडार मात एक हांगा ते काले म्हणटा ते तोंड मात इल्लें भिजोवंक पडटलें कितल्या जाणांक आज ती परिस्थिती आयल्या गत आयल्या एक तेंब उदक भितर वचून वचो म्हणून काली काली तोंड काली वोंड मात भिजयतात उदकान तें कालें एक तूं आलो भिजून वोंड सुकोवन वचो म्हणून ना लिपस्टीक बी नाका कोणी लिपस्टीक घालूंक येना तें तुमकां आज मेल्ल्यांक लिपस्टीक घाल मागीर पेटेन दवरतात कित्याक म्हळ्यार हांव नेना हांवें पळयलां थोड्यांचे लायव्हांत दाखयतात अशें तांकां नेसलांगी खाजारच्या माटवांत पडोवन मेल्ल्यांक मागीर व्हंकले बरी न्हेसोवन लिपस्टीक घाल परत मेकअप करून मागीर पुरलां कसली परिस्थिती तुमकां आयकतना बेजार जाता पूण देवाक तें मानवाना सिंधीच्या भितर बरो गोबर घाल आनी धुळीक तूं पाटी वेतालो म्हळ्यार मागीर बरें कोणाक सजोवन सोबोवन लिपस्टीक घालून पावडर घालून फुलां माळून बाबा आनी घालें रेस्पेराक वेच्या व्हंकले बरी धवे न्हेसोवन धवे न्हेसाचें न्ही तुज्या कुडीन धवे न्हेसाचें तुज्या आत्म्यान आनी धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें उगडापणच्या बुकांत 7:13 आनी 14 सांगता धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें आयका शेलयेच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्लीं धवी न्हेसान आयका रेव्हेलेशन चॅप्टर 7 verse 13-14 तेदवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान
म्हजे लागीं विचारलें, धवे तगले घालून आसात ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? धवे नाशिल्ले, सरकार धवे नाशिल्ले. कोण ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेना धनिया, तूं जाल्यार जाणाय. तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, त्या सांजान ताका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरोवन आयले संवसारांत सगळो आकांत उतरोवन, वडण्यो उतरोवन, ताळण्यो उतरोवन, आशा उतरोवन, संवसाराक पळयत चिटकाल्लें सगळें तें उतरोवन आयलेले म्हळ्यार तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात. तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धवे केल्यात. आता पाटी ओझेया खंय रावयलें तें अवस्वार 14 आनी 2 आनी 3. इस्रायेला सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी परतून ये. परतून उलोवतोस हर एका प्रवाद्या मुखांतर परतून उलोवतोस सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी परतून पाटये. कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. आज आमी पडले. हांवें जायते सांगलां. आज आमी दुबळीं कित्याक, आनी रिणांत कित्याक, आनी पिडेस्त कित्याक, आनी कित्याक आमी दुस्मानाच्या हातांत, आनी कित्याक आमी अंधकारांत काळोखांत, आनी कित्याक आमी अस्कतकायांत. कित्याक? तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय म्हणटा देवाचे उतर. देवा दुसरा नाकात. कितेंय तुजेर मुजेर आमच्या रानवार आयलां जाल्यार ते आमच्या अपराधा खातीर येता म्हणटा देवाचे. अपराधा वरवीं तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराची परतून येवन परतून ती उतरां घेया, सर्वेस्पराची परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. तूं जीव आसता पर्यंत तूं सर्वेस्पराशी येवन तुजे अपराध काडून उडय म्हळ्यार तो काडटा. पण मेल्ल्या उपरांत तुज्या वरवीं आनी कोणा वरवीं तुजे अपराध काडून उडोवंक जायना. जीव आसता पर्यंत सर्वेस्पराशी तूं फाटीन धांवन येताय, तुजे अपराध तो खाण उडयता. मेल्ल्या उपरांत तुजे म्हजे अपराध कोणाय वरवीं काडून उडोवंक जावचे ना. देखून हाच्या पयल्या वचपांत उलो दिता न्ही, तूं तुजें कोटेपण सांडशी तर एजिकेल चॅप्टर 18 वर्स 21 to 28 तुजें कोटेपण सांडून तूं फाटीं येताय, बरें जी येताय सर्वेस्पर तुका जियोंक पळय वाट दाखयतलो. ऐका, पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार एजिकेल 18 वर्सेस 21 to 28 एक खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पातकांक पाठ करीत जाल्यार देखून हांवें पाठ कर ह्या संवसाराक पाठ पयस कर देवसाराक पळय लागीं देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मोकार सासनाच्या जिविताक पाठ करीत तर आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून मात न्ही पाठ केल्ल्या उपरांत ताजे कायदे न्ही संवसारी कायदे. तुवें कोट्यापणाक पातका पाठ केले तर त्या नंतर संवसाराक न्ही पळोवचें, तुवें संवसाराचे कायदे कानुना न्ही, त्या नंतर कितें करचें आनी सगळे म्हजे कायदे म्हजे उपादेश पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार व्हडलो सांगलें न्ही नितीवंत कोण देवसाराचो कोण देवाचो म्हणल्यार व्हडलो सांगला न्ही. तो नितीन चला ना तो देवाचो भुरगो न्हय म्हणून. ताजे उपादेश पाळून तूं चलशी तर तो खरेंच जियेतलो. जिवनची वाट आसा. जेजू आयिल्लो त्या खातीर, ना जाल्यार आमी सकट नासन वता. जेजू संवसाराक येवंक ना जाल्यार आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी आसतना परत आमकां जिवी जोडची वाट आसती ना आसली. खरेंच तो जियेतलो खंय. आतां जिवंक आमकां अवकाश आसा की ना, वाट आसा की ना, परतून भरोसा आसा की ना. गेलो गे टोटली दांडगी ना तर आसा म्हणटाना आमी धांवून जिगी नाका. संवसाराक पाठ करन तें जिवीत सोडून घेवचें की नाका. पूण मुखार ऐका, तो मरचो ना म्हळ्यार पातकान मरचो ना आनी ससनाच्या जिविताक तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनी कुकडास करचो ना. एजेकियेला मुखांत सांगिल्लें. पूण जेजून कितें सांगलां? व्हडलो सांगलें देवसाची कामां नाश करूंक म्हणून. वय मू देवसाची कामां कितें? पातकां. देवसाची सर कामां पातकां.
देखून हांगाय पळया न्ही ताका सत मानतलो कोणूच नास जावचो ना म्हणा वय मो जॉन चॅप्टर 3:16 एक पातकी जेवून जेजूक वळखता जेजू सत मानता आनी जेजूक स्वीकार करता तर ऐका देवान संसार असो असोय मोग केलो ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतेल्या कोणासूच नास जायना जावच्या देखून हांगा अवकाश पळया जीव आसतना जेजूक सत मानतेल्या सो नास जावचो ना वडोल्यान सांगलें जॉन 8:24 तुम्ही जर ताका सत मानिनात तर तुम्ही तुमच्या पातकांतच मरतल्यात म्हणालो जेजू जॉन 8:24 परतन वाच देखूनच तुम्ही तुमच्या पातकांत मरतल्यात पातकांत तुम्ही मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें कित्याक असो तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुम्ही तुमच्या पातकांत मरतल्यात आज जेजूक तुवें तुजो सोमी म्हूण सोडून दा म्हूण तुवें स्वीकार केलो ते सत मानलो तर तुजी पातकां सगळीं धुवन वेतात उडवली तुम्ही कशें शेळयेच्या रक्तान तांणी तांचे दगले नितळकन गेल्यात पातकावरी दगले कितें जाल्ले ऐका इजा चॅप्टर 1:18 इजाच्या बुकांत वचवर 1 आनी 18 एया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी जाली जाल्यार ती हिमाबरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसात जाल्यार ती कापसा बरी धवी जातली केदाळा शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां धुवन काडलेल्या वेळार आमच्या पातकावरी आमची पातकां कशी आसात रक्तवर्णाची तांबडी आसात ती हिमा बरी धवी जातली कोण ती धुवन काडटा जेजूचे आमलेक रगत तुका बाबा केदो व्हडलो पातकी आसले खंयच खाटोर पातकी आसल्यार जेजू थंय आयलो जेजूच्या हातान पडलो जेजू ताणें स्वीकार केलो जेजू ताच्या आमले रक्तान ताका धुवन काडटा आनी परत ताका एक आंजा बरी जियोंक वाट दाखयता आगोस्तीन कितें जालो मागीर पयलें तो पातकांत आसलो पूण जेजूक आपणाक आसतना संपूर्ण ताणें जेजूक समर्पीत केलें आपणाक कितें जालो तो सांत आगोस्तीन शांतीपणांत साबार दाखले आसात सांता सांतिनीचे संवसाराक पाठ करून संपूर्ण जेजूच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत नव्या जिवितांत मुखार वास ताणी केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना खंयच्याच पातकाचो उगडास करचो ना ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो येदोळ आमी जावं पुरो आमी प्रामाणीक नातले कितें आमकां उतार मेळोंक ना सत कळीत जावंक ना जेजूची कोणी आमकां वळख करून दिवंक ना बरें कितें वायट कितें म्हणलें समजोनी आमकां नातली जावं पुरो आमी ह्या संवसाराच्या कोट्या वाट्यान आमी चलोव नासल्या वय मू एफेसकारांक बरोवन तेंच सांगता एका काळार तुमच्या अपराधावरी तुमी संवसाराच्या कोट्या वाट्यान चलोव नासल्यात म्हणटा एफेसियन चॅप्टर 2:1-2 सांग पावलो एफेसकारांक बरोवन कितें म्हणटा ऐका तुमच्या अपराधा आनी पातकावरवी तुमच्या अपराधावरवी तुमच्या पातकावरवी एक काळार तुमी मेल्ल्या एका काळार तुमी मेल्ल्यात पातकावरी आमी मेल्ल्या आनी तवळ तुमी त्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोव नासल्या पातकांत आसतना संवसाराची वाट धरना आमी आसल्या पूण जेजू वळख काडल्या उपरांत संवसाराचे वाटो आमी कितें करचे पाठ करचे संवसाराच्या वाटांक नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव आनी कोण पातक्यांत हांव आमी पयस रावचे बाबा नाजाल्यार आमी परतून तांदूच परसता दुदांत एक तेंबो दही पडल्या पुरो कितें जाता तशेंच तें सांगलें आतां आमी तांचे सची फाटी वेची न्ही तुजे थंय जाल्ली बदलावन पळोवन तुजे थंय जाल्लें तें पळय तुका पळोवन तुजेर पडलो आशिर्वाद पळोवन तांणी तुजी वाट तांची जशी हेजी मी आमी आमच्या पोरण्या इश्टा सांगता फाटी मेचे मुखार वास कोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता उलयता तो सर्वेस्पर देव ताणें आपले कोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता एका पातक्याच्या परतवणे थंय सर्गीच्या राजांत मस्त बेजार जाताले न्ही वो एकलो आयलो पाटी आनी एकलो म्हणून वय की लुका सवंजेला वचून 15:7 कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 15:7 एका पातक्याच्या परतवणे थंय हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितिवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याची जिणी बदलतेल्या बेस्टेन्स न्ही रडोवन येतले न्ही जिणी बदलतेले एका पातक्यात सर्गी चड संतोष जातलो आनी हांगा सरस कितें म्हणो एकलो पातकी मरतना म्हाका संतोष जाता की ना ताणें ताजे पातके पातकाक सांडून म्हाका
ताणे आपले कोटेपण सांडून खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष आता तुमकां आवय बापायक तुमच्या भुरग्यांनी वायट केल्यार तुमकां संतोष कितें वायट सांडून ताणें बरें केल्यार संतोष अरे आमकां तितलो संतोष जाल्यार देवाक कितलो संतोष जायची आता कोणीय येता तुमी हांगा रेत्रे घेता तुमचे परत सगळें वायट सोडलां सांडून आतां तुमी बरी जिणी येता म्हणटा म्हाका संतोष वय की न्ही तुमी हांगा रेत्रे घेवन सगळां मुखार बरें बरें म्हणून दाखोव न्हू तुमी वायट आसात जाल्यार म्हाका आयकोंक म्हणल्यार अर्थ संतोष न्ही बँड वाजोवन आमी ताळयो पेटोवन तुमकां स्वागत करता वय की हे मनशाक समजता काय देखून खोटो मनीसाचे खोटे वाटो सांडून नवी जिणी जियेल्यार म्हाका अर्थ संतोष म्हणटा सरस्वदेव आनी पूण नितीवंत मनीस आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार आतां खोटे मनीस करता संवसारांत वय पूण आमी नीत कितें प्रामाणीकपण कितें देवाक मान वता कितें म्हणल्यार समजाल्लें एक नितीवंत मनीस त्या खोट्या मनशा बरी जियेता जाल्यार कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार कांटाळ्याच्यो करण्यो करता जाल्यार तो जियेता काय तसलो मनीस जियेता काय आमी होगडायता भाव भयणीन आमी होगडायता कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्या वेळार आमी जियेना आनी ताणें केल्ले खंयचेच बरे करणेचो उगडास उरचो ना आमी कितलो वायट कर्ण पाता कण पतकी जिणी जिवन आमी कितलेंय दान धर्म कितल्याय पिडेस्तांक भेट दिया कितल्याय गरजेवंतांक हातूकोन दिया कितल्याय जाणांक तुमी घर बांदून दिया कितल्याय जाणांक तुमी आसलें तुमचें सगळें व्हरूंक दिया आमच्या बऱ्या करण्या वरी आमच्या खोट्या संगती आमकां खंडीत पुसून काडूंक जायना ते खोटेपण सांडी जाय सोडी जाय नाका नितीवंतपण हाच्या पयलीं सांगलां न्ही गी आयजा 58:7-8 कितें म्हणटा आयजा 58:7-8 भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया भुकेल्ल्यांक तुमी उंडो वांटून दितात तर गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया बिडार ताचे पयलीं सोवी वळ ना हांव पसंत करता तो उपास हें तुमी करतात जाल्यार हांव पसंत करचो उपास अनितीच्यो सांगली मोडा जुवाचे बांद सोडया जू दवरला वजें घाला ते खाडा दग्ध सोसतेल्यांक सुटका दिया हरेक जू मोडून उडया जू वजें भर मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका तुमचो संबंध देवा कडेन पयल्या कडेन सांडी नाका तेदा कितें जाता तेदना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटा तुमच्या तोंडार परजळ तुमचें जिवीत परजळटा आनी तुमचे गाय बेगीच बरे जाता गाय पिडा बेगीच बरी जाता तुमचे नितीवंतपण आतां एका नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले देवाक मानवाची जिणी तुमचे नितीवंतपण देवाक मानवाल्लें तुमी केलां देखून ते नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान मुखल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तुज्या फाटल्यान सदांच आसतली देखून आत्तां वाचलें एक नितीवंत मनीस कितें करता खोटेपण आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेता काय देखून आपूण नितीवंत म्हणून सांगून देवाक मानवानांतल्यान आमी करता जाल्यार देवाक मानवाना आमी आमच्या नितीवंतपणाक कांयच मोल ना आमच्या ह्या मागण्याक जावं दी उपासाक जावं दी आमच्या खंयच्या त्यागाक जावं दी आमच्या खंयच्याय बलिदानाक जावं दी आमच्या खंयच्याय करण्या बऱ्या करण्याक कांयच मोल ना झिरो देखून हांवें सांगलें दुदांत एक तेंबो दही घाल्ल्या बरी ह्या कानांतले वीक घाल्ल्या बरी मुखार वास ताणें केल्ले खंयचेच बरे करणे उगडास उरचो ना कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो देवाचे तीर्प येदोळसो आमी मेल्ल्या उपरांत तीर्प न्ही जिवासतानाच देवान तीर्प दिला देवाच्या काही देवा विरोध उपादेशा विरोध आमी जियेता जाल्यार आमकां बरें येलां तो खंडीत मरतलो कुडींत न्ही आत्म्याचें मरण पातकाची मजुरी मरण आत्म्याचें मरण ससनाचें जिवीत ताका मेळचें ना आसचें ना देखून आयच्या शुभ वर्तमानाक आतां आमी येवया शुभ वर्तमान थंय जायते आमकां आतां परत जाणा जावंक आसा माथ्या वचो अंजला वचो 5:20 जावन 20 आनी 6 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 वाच पयलें हांव तुमकां सांगता शास्त्र्या आनी फारिसेवांचे दंड दिसता आतां शास्त्र्यांचे आनी फारिसेवांचे धर्म दिश्ट म्हळ्यार कितें
आमी साबात पाळटा, आमी उपास करता, आमी दान धर्म करता आनी मागणी करता, सगळ्यांक दिसच्या बरी अर्दें बडयता आनी वचून तकली ती ओनो ती आपटिता. नाही, लुकाच्या वांजेलांत वचून 18 आनी वळ 9 पारिजेव शास्त्री कशें सांगता पळया, हांव त्या सुंकाकारा बरी न्ही म्हणून कितें सांगता पळया न्ही. आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून, आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या, धर्मनिश्ठ म्हळ्यार आपणाचेर पातयेवन आसतले, आपल्या धर्माचेर, आपल्या संस्थेचेर, आपल्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर म्हळ्यार आपणे केल्ल्या शिस्तेचेर, ह्या रिती रिवाजांचेर, रेगड्यांचेर, कायद्या कानुनाचेर, नियमाचेर, संस्कृतीचेर. मनीस आज संवसाराचो गुलाम जाला. देखून धर्मनिश्ठ म्हळ्यार तशें कितें म्हणालो तो, आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारव करतेल्या थोड्यान जेजूक ही ओपार सांगली. कितें ती ओपार? एक पावटी 2 जाण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव. आतां हो फारिजेवां बरी, साधुसेवां बरी, शास्त्रां बरी, तुमची धर्मनिश्ठ म्हळ्यार कितें आतां आयका. आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्या कशी मागणी करी लागलो. कितें मागणी करी लागलो? देवा, हांव हेर मनशां बरी, हांव ताजे बरी न्ही, लुटकार, हांव लुटकार न्ही, अन्यायकार. आतां म्हळ्यार हांव वो बरो म्हणून पळया, वो कितें करता बरो म्हणून, आपूण बरो म्हणून सांगता शिवाय तो देवाक मानवना म्हणटा. देवाचे उतर मागीर आयका, इल्ले मुखार आयका. प्रद्वारी न्ही, हांव प्रद्वारी न्ही, देखून हांव तुका अर्घां दिता. हप्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दशमांश दिता. पूण तो सुंकागार पयस रावून सगळें करता, हांव साबात पाळटा, दशमांश दिता, मागणी करता, उपास करता, प्राजीत करता, दंडवण्यो करता, त्याग करता, पुरें करता. पूण तो सुंकागार कितें करता? पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकलूत कर. तो काकलूत मागता आनी वो हांगा हाजो गर्व, अहंकार दाखयता. कोण देवाक मानवालो? ऐका, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन. देवाचो सांगता, हो मनीस पाताक वळख काडलो मनीस, अर्दें बडोवन रडलो मनीस, आपूण पातकी म्हणून वळख काडलो मनीस देवाक मानवालो. देखून तो आमी पयलें देवाचें उतार मानून घेवचें, आमी पयलें पातकी म्हणून वळखून घेवचें. जोनचें पयलें पत्रा वचवर 1:8 आनी 9, 1 John chapter 1 and verse 8 and 9. आमचे थंय पाताक ना म्हूण ओ फारिजेव कितें म्हणटा, आपूण पाताक करूंकच ना म्हणल्यार बरें उलयता. आमचे थंय पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकां आमी फटयता, तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार कोणा मुखार वळखायचे? देखून मालगड्यांचे कंतार आसा न्ही, ओटा ओठा प्राणिया, सांडा सांडा संसार माया, त्या येया वळखा जेजू, पाठ करून येया वळखा. कोणा पाठ करीचे? लोतान बाचा वजायचे जाल्यार कोणाक पाठ करीचे? लोत, ताजी बायल आनी ताज्यो दोगी दुवो खंय सोदोम आनी गोमोरा तावन सुकोवन वसाचें जाल्यार ताणें कोणा पाठ करीची आसली? कोणा पाठ करची आसली? ताज्या घराक, ताज्या आस्तीक, ताज्या शहराक वय की न्ही. तो पाठ करून येता येताना गेलो, ताजी दुवय गेल्यो पाठ करून वय पूण ताजी बायल पाठ करूं ना. कितें केलें तिणें? कोणाक पळयलें पाटी? गो मुखार धांवला, दुवय गेल्यात मुखार, पाटी कोणाक पळयलें? संवसाराक पळयलें, पाटी संवसाराक पळयलें. आनी कितें जाली? मिठाचो कांबो जाल्यार आपशेंत कितें जाता? कांबो जावन उरता की तोय कर घाता. भाव भयणीनो, पाठ करचें म्हळ्यार पाटी पळोवंक ना, संवसाराक पाटी पळोवंक ना, खंयच्याय पाटी पळोवंक, सीधा मुखार. दावीद रायबरी सदांच सरस प्रताने आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो, सर्गाक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो, देवाक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. आतां कितें वाचलें थंय? पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां मुगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. म्हणून सांगलें वळखाचे आनी आमचे कोटेपण सांडीचे, तितलेंच. थोडे जस्टिफायींग ना हांव तसो न्ही.
हांव तशें न्ही हांव तशें न्ही आमचो इल्लो गर्व भाव भयणीनो आमी नितीवंत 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 म्हणून सत्यवंत म्हणून बळवंत म्हणून कारण म्हणटा आमी आपुट्टू म्हणून सर्गीत हांव देंवन आयले आंज म्हणून पूण तो सुंकागार कितें करता तकली उबारूंक सयत धैर्य घेना अर्दें बडयता आनी आपल्या पाताक देवा म्हाका तुजें आनी म्हजें आमचें पाताक वळखुचें चड गरजेचें पाताक वळख तर आज हांवें हाजे पयलीं सांगलां परच्या अवस्थेर सांगलां बिशप फुलटन शीन म्हणटा द ग्रेटेस्ट सीन इन द वर्ल्ड इज द मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन एंड दॅट्स द ग्रेटेस्ट सीन मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन एंड दॅट्स द ग्रेटेस्ट सीन खंयचेय पाताक न्ही कितेंय केल्यार ओके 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 पातकाची कांयच एक कांतवणी नासतना पातका विशयान कांयच एक समजणी नासतना मनीस पातकान जियेता पळय ताका जाय जाल्यार बरी कर तेंच व्हडलें पाताक आपणाची खुशी करून जियेता न्ही तें व्हडलें पाताक देखून देवाच्या उतरां तुका आनी म्हाका आमकां हर एका रितीन दाखोवन दिता देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो आतां फाटीं तांची धर्मदिश्ट पाळी नाका साधू सेवांची शास्त्रांची परिजवांची धर्मदिश्ट तुका नाका शास्त्र आनी फारिसेवाचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट जेजूच्या धर्मदिश्टी बरी आसाची तुम्ही सर्गीच्या राजांत रिगचिना म्हळ्यार हांगा संवसाराक धर्म घेतल्यार कायदे कानून म्हळ्यार संवसाराचे रिती रिवाज देखून हांवें एका म्हज्या शिकवणें सांगलें न्ही आदल्या फाटीं एकली कातोलीक धर्म भयण मरणाच्या तनीर आसा आनी तिजो आत्मो कुडींतलो भायर येता आनी सुमार 8 वरां तिजो आत्मो त्या कुडींत आसना आनी ती भायर येवन सर तिजी कूड पळयता न्हीद जी कूड पळयता पूण डॉक्टर आनी नर्सां पुराय तिका पळय रिवायव करूंक पळयतात पूण ती वेता आनी जेजू तिका भेटता आनी जेजू तिका भेटोन म्हूण सांगता कितें सांगता तुवें म्हाका कोणशाक दवरलोय तुज्या संस्थ्याक मुखार दवरलोय तुज्या वडिलांक मुखार दवरलोय तुजें कॉन्स्टिट्यूशन मुखार दवरलें तुज्यो सदांच्यो रिती रिवाज्यो आनी तुजें सदांचें कितें हर एकल्यान पाळी जाल्यार कायदे कानूनां तुवें मुखार दवरलें केन्नाय तुवें म्हाका मुखार दवरूं नाय आनी केन्नाय तुवें म्हजे सरशी येवंक कुशी व्हरूं नाय देखून तुवें संवसारांत मनशान केल्ले कायदे पाळल्याय न्ही म्हजी खुशी म्हणून जेजू तिका दाखोवन दिता मात्र न्ही एक अवकाश दिता देखून हर एकली अशेंच करतात देखून तुवें आतां फाटीं वचात जंय फाटीं वचून परत्यान तिजो जीव तिज्या कुडीन भितर येवन ती रिवायव जाता आनी आयिल्ल्या उपरांत तिका सगळें कितें जेजू सांगलें सगळें तिका समजता आनी हर एकल्या वचून सांगल्यार कोणीय सत्मानिना तिज्या कोंतांतल्या सिस्टरांक सांगल्यार तिज्या सैऱ्यान धैर्यान सांगल्यार घरच्यांक सांगल्यार कोणीच आयकूंक जायना कित्याक सकयल संवसारचे गुलाम जाल्यात हांवें पोर एपटी काण दिलें तें कोलोसेकारां पयलें पत्रां वचून 2:18 कोलोजियन चॅप्टर 2 वर्स 18 जर तर तुमी पळया न्ही कोणाकी खुश करच्या खातीर कोलोजियन चॅप्टर 2 वर्स 18 सारकें आयका कोणी मुनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हाका ही भक्तीपण तृप्ती हाडटा खंय वचून हांवें सांता मुखार दिमी घालची म्हाका तृप्ती हाडटा खंय वचून मुर्त्या मुखार इमाजे मुखार हांवें पडल्यार म्हाका तृप्ती हाडटा कितें हांवें गळ्यान घाल्यार म्हाका तृप्ती हाडटा कितें हांवें बोटांक घाल्यार मुदयो ह्या फातर म्हाका तृप्ती हाडटा कितें कोण सांगलें हांवें केल्यार तृप्ती हाडटा आज सबार जाण तृप्ती हाडटात म्हणून करता जाल्यार म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बोलोवन देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं तुमकां जेजू ते मेळचें इनाम होगडायना जावं देखून हांवें कालच्या शिकवणेंत तें सांगलें हांगा आमी सांताच्या पांया तळा पडोवन आसा थंय कुटुंबांत कोणेंगी आपणाचो जीव काण घेवन घेतल्यात कित्याक समजना आनी कित्याक आमचे दोळे उक्ते जायनात तितलो त्याग करन तितलो सॅक्रिफायस करन थंय वचून सगळो दीस तूं हें करना साय आनी हांगा तुज्या कुटुंबांत असलें घडीत घडटा परत्यान वाच ती वळ आयका चीत दिवन आयका मागीर घरांत वचून तें अंडरलायन करा मात्र आनी परत्यान वाचून तुमच्या मतीन कसया कितें ती कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बोलोवन देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जेजू मुखांतर जेजून बसयलें इनाम तुमी होगडायना जावं जायत्यानी होगडायलां भाव भयणी संवसारच्या मनशांचें आयकून तो सांगता वो सांगता देवाचें उतर आयकून तुमी जेजूक मानवचें करा वडोले सांगलें भावान वडोल स्तुती गायन हांगा चलोन व्हरतना एफिजियन चॅप्टर 6 वर्स 10 निमाणे एक उतार कितें तें निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावा
तुम्ही बळवंत जायचे तुम्ही बळवंत ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे सम्या सवे रावल्यार आमी बळवंत न्ही संस्था सवे सेवकां सवे देखून हांगा कोणाक अवकाश दिना तुम्ही सभेचे न्ही तुम्ही संस्थेचे न्ही तुम्ही सेवकाचे न्ही आमी कोणाचे सम्याचे त्या मात्र आमी बळवंत देखून आतां पाटये आमचे धर्मदीस तशें जावं नजो म्हणटाना जेजू सांगता आमचे धर्मदीस तशें जावं नजो म्हूण सांगलें मात्र न्ही कितें केल्यार कितें जाता आतां एका मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verses 21 to 26 आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां परतून सांगता पुर्वजां सांगलें जायते फावटी येता पळय पुस्तकांत पुर्वजां जावन आयलां मलगड्यां जावन आयलां आमच्या कोंकणी समाजांत जावन आयलां आनी आज थोड्यांनी कितें केलां आतां घालतात मात आतांची स्टायल करतात खातात आतांचे जेवण आनी हांचे कांय मांड कुरपण म्हणून करतात पयलेंचे हांगा कितें बरें जाता रोसाक जेवण खाण जेवण हें कितें जायचें बरें बरें जायचें मांस सोरो आनी पुराय हाडटात पुराय काले म्हणटात तरकारी आनी कोणाच्या माथ्यार घालतात थंय ती तरकारी हाडचे उद्देश कितें अर्थ कितें रांदूंक काडचे वय मू ते हाडिल्लें तर रांदून सगळ्यांनी जेवचे वय की न्ही पूण काल जाता हांगा हांवें पोर एक विडियो पळयलो खैराट आसो ताजो काल्यार माला ताजेर आनी तवशे आसो माला ताजेर आनी काल दुदी आसोय मालाकन घाला ताजेर आनी काल पुरो आसले मिरसांगी सो माला ताजेर हें कर माला कुत्ता तुमकां म्हाका एकले विडियो धाडला आमचे फॅशन पुराय लेटेस्ट आनी पुराय रिवाज्यो मात पयलेंच्यो पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका वय जिवेशी मारूं नजो म्हणून जो कोण जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे झटतेक उबो करी जाय पुर्वजां सांगलें तें बुडासा काडटात पूण आतां कितल्या जाणां जिवेशी मारतात कालच म्हाका एक त्याच भावान आनी एक विडियो धाडला गुजरातांत 5 वर्सांच्या भुरग्याक कातरून ताजे रगत थंय बली भेटयला तांच्या देवीक कालच्या दिसा 5 वर्सांच्या ल्हानशा भुरग्याक पण हांगा जेजू सांगता तुमी जिवेशी मारी नाका जिवेशी मारचे मात्र न्ही पळय ऐका जो कोण जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे झटतेक उबो करी जाय पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या बाबाचे रागा रावता ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय कोणाचे तुका राग आसा तुवें जिशी मारलें ताका कोणाचे तुज्या मतीन चिंतना आसत मेल्लो तर गेल्लो तर हाका कोणी काडलो तर म्हूण तुज्या मतीन चिंतना आसल्यार तुवें ताका जिशी मारलाय तुवें उसारलां तर वस मोर दर्यान पड म्हळ्यार तो जिशी मारलेल्या बरीत तुज्या काळजान बोगलां तर वयक गेल्लो तर मेल्लो तर एक गेल्ली तर सांत हांव तिका सुखान आसतो आसती म्हूण बोगलां तरी जिशी मारलेल्या बरीत कोणेही मोराजे म्हणना तुज्या तूं चिंतनानी ताका तुवें जिशी मारल्या उतरांनी तुका कितले हर एक गाळ भाव भयणीनो हर एक बुरशें उतार हर एक पोजणें उतार हर एक अपमान करचें उतार अवमर्यादेचें उतार जिशी मारलेल्या बरी तो तुका कोणी न्हय म्हणल्या बरी सोन्या म्हळें तें सोन्या जालो तो तुका मनीस न्हय जिशी मारलें ताका जिशी मारून ताका कितें केलाय तुवें सोन्या केलाय अरे पेठ्या म्हळें ताका मनशा जिशी मारून तुवें ताका कितें केलोय पेठो केलो अरे गोड्या म्हळें ताका मारलो आनी ताका कितें केलें गोडो केलोय अरे गाडवा म्हळें तुवें ताका मान कितें केलें गाडाव केलें पळयानी जेजू कितलें हें करता तुज्या मतींत आमी म्हळ्यार देवाक कितलें लागीं कितलीं तुजी चिंतनां उतरां भोगणां कितलीं हें देवाक मानवांचीं आसात आनी कितें आनी जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा सांगलां पेद्दा म्हणटाय ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय पिश्या म्हणटाय बेऱ्या म्हणटाय या शा म्हणटाय च्या पोता म्हणटाय या बहिणीक डे म्हणटाय या आनी कोणाकी बहिणीक ड्या म्हणटाय समजता न्ही संदी येता तुमकां तर ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय ताका तितली शिक्षा म्हणटा देवाची आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा कितें तो 500 उपादेश न्ही 500 उपादेश कितें 10 उपादेशां पैकी जिवीशी मारी नाका वय मू ताका तीच शिक्षा हांगाय दिजे म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार
हाडी जाई आणि जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा पळय खंयच्याय शब्दांनी ताका पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. म्हळ्यार ही पळय सैतानाची कामां भाव भयणी. तूं ताका भाव म्हणलें की नाही, भयण म्हणलें की नाही. ही देवसारान तुजो संबंध तुटोसो. तुजो भाव तुका पिसो, तुजो भाव तुका पेद्दा, तुजी भयणच तुका घोडो, तुजी भयणच तुका गाडाव. संबंध तुटयता देवसार. पण जेजू उलयतना कशें उलयतालो? गोड्या मोड्या म्हणटालो. वय मू कितें म्हणटालो? बाये जुवांचो वांजेला वचो 4:21 जॉन 4:21 कितें म्हणटा? कितें म्हणालो? जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बाये. बाये ह्या जुवांचो वांजेला वचो 2 आनी वळ 4 गी 3 गी 4 ऐका. जॉन चॅप्टर 2:4. जेजून तिका म्हणलें बाये बाये बाबा अशें म्हणटा. आमची थोडी आमची कुंदापूरच्यान तिशेन म्हणटा बाबा बाबा म्हणटा. म्हाका बारीक सून तो संवसो आमी बाबा आमच्या बापायक बाबा म्हणटाली, भावांक बाबा म्हणटात. तुमी म्हणजे बाबा म्हळ्यार ये म्हणून कोणना. कोंब्यांक कोंकणांक आपयतात बा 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 म्हणून. न्ही जाय की बाबा बाबा बाये भांगारा न्ही. कितले मोवाळ्याचे उतार. पण हांगा जेजू म्हणटा पिशा म्हणटाय. कितें करीचे तुका? ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. बरोवन घालां हर एक तुज्या तोंडांत आवनेंचे वायट उतार, दुखोवचे उतार, हेर एक घाळ. ताणें बरयलां ताका यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. अबो तरी कितलें पळय न्ही. कोठेपण सांजचें म्हळ्यार बेश्टें न्ही भाव. कोटी चिंतनां, कोटी उतरां, कोट्यो भोगनां, कोटी ओडण्यो, कोट्यो आशा साबार आसात. बा नितळ जावंक तितलें सुलाभ ना. देवाचें उतर आयकोन आयकोन तें झरोवन झरोवन किरोवन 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 पियेल्यार मात्र आमकां कळटा ओ तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत आमी कितले जागृत आसाचे म्हणून. देखून वडोल भावान सांगलें न्ही गे भाव विक्रमा विशयांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांव हे पुटी तटक्क जालो. ती शिकोवन दितना हांव नातलो हांगा. पूण आतां वडोल भावान भाव विक्रमा सोयक हांगा उल्लेख केलो. वय मू देवाचें उतर म्हाका प्राप्त जाल्ल्या घडयेंत हांव जेजूची म्हाका वळख जाल्ल्या उपरांत ना हांवें कितें पळयलां मेळ्ळें ना हांव कितें तो उलोवंक तूं वचना. देखून उलयनातल्यार कालें जाता वायट तें ना. वय तूं जितलें हांगा भावा रिक्षान सांगलें तें हांगा आसलो 10 मिनटां आसलो ताजी दुसरी शिकोवन दिताना भावार्था विशयान. आनी आराधना खातीर हांव येवन इल्लो 10 मिनटां फाटीं रावलो. तो म्हणालो हांगासर दाटले मात्र देवाचें उतर दितात. स्त्रियांक कित्याक दिनात म्हणालो तो. कित्याक दिनात स्त्रियो कित्याक देवाचें उतर दिनात? कित्याक ती चड उलयतात देखून तांकां उतर दिवंक जायना. तो म्हणालो हांगा कोणी वस्ते रितीर केली आतां काल अखेर जाली आसात न्ही हांगा बसून. भाव भयण तें देवाचें उतर आमी व्हरोन पळोवंक आसा, आमी तें जिरोवंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमी पळयत पळोवन जोडूंक आसा. नाजाल्यार जायना तें ना जायना. जितलें पळयत पळोवन आमचें सडटा वाडटा तितलो देव तुका उपयोग करता वापरता. मुखार एक देखून तुवें ती मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत. हांवें सांगचें कोणी कसो आसूं न्ही तांचें खोटेपण कितलें आसूं तुजें बरेंपण वगडाय नाका, पवित्रपण वगडाय नाका म्हणचें तितलेंच. कोणी कसो आसूं कितलोय आसूं तुजें बरेंपण, तुजें पवित्रपण, तुजें भाग्यवंतपण देवाक तुवें मानवाची जिनी. आतां आबेल कांय ताका वायट केलें वय मू. आबेलान वायट केलें काय ना केलें ना. ताजें बरेंपण तो ताणें सांबाळलें वय मू. वय की न्ही. आतां जुद आसना जेजूक वायट केलें पूण जेजून ताजें बरेंपण वगडायलें. देखून तुजो संबंध तुटला जावं प्रहरान तुटला हांगा म्हणटा तूं ताजेर राग करनाका. हांगा हांवें केदाळ्या दिवस धाकलो वो साबार जाणांनी तुमचे कडेन सांगलां म्हजे कडेन सांगलां फादर तुमकां ताणें बोगसूं ना हाणें बोगसूं ना संस्थेच्या वडिलांनी बोगसूं ना संस्थेन बोगसूं ना त्या वडिलांनी ह्या वडिलांनी बोगसूं ना. हांवें सांगलें म्हाका कांय फरक पडना. संस्थेन बोगसूंक ना वडिलांनी बोगसूंक ना त्या वडिलांनी ताज्या व्हडल्या वडिलांनी म्हाका बोगसूं ना कांय फरक पडना. ते तांच्या फाताक हांवें तांकां बक्षिलां म्हणलें फरक पडटा.
म्हाका तांचे राग आसा गी, हांव तांचे विरोध म्हाका तांचो द्वेश आसा गी म्हणल्यार फरक पडटा. देखून ताणें सांगलें कितले जाणांक येतात आयल्यांक बरें आमी स्वागत करता, सण स्वागत करता, मोगान स्वागत करता, तांकां सांगता थंय बसून बरें तांकां पिवंक दिता, खावंक दिता, जेवणा वेळार येयल्यार जेवण दिता, रावाचें जाल्यार रावंक दिता, कांय फरक पडना. तांणी बक्षिनांतल्यान म्हाका कांय फरक पडना, हांवें बक्षिलां, म्हजो संबंद देवा कडेन, म्हजो संबंद सर्वां कडेन सारको आसा गी म्हणलें गरजेचें. हें सारकें करून घेया. देखून वेदी सशी येतना तुज्या भावाक तुजे विरोध राग आसा, तो म्हणटा भाव तुजे सशी ना सोड ताका, पूण देवाच्या उतरां तूं वचू तर ती तुजी काणीक थंय सवेदी मुखार सोड, पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. म्हळ्यार संबंद सारको करा म्हणून हांवें सांगलां. आयजा 58 वर्स 7 कितें म्हणटा, तुमचो संबंद साणी नाकात म्हणटा देवाचे उतर. एक ती वळ मात्र वास आयजा 58 वर्स 7 एट द एंड. आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. संबंध देवा कडेन, संबंध पेल्या कडेन मात्र न्ही. आनी मुखार हे पाठी ह्याच्या शुभवर्तमानी तूं आनी तुजो वादी कोट्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालती. कितल्यो आसात कोर्तीन केसी न्ही, तुजे विरोध कितले आनी कोर्ती. तुवें घाल्यात की फरक पडटा, दुसऱ्यान तुजे विरोध घाल्यात तुका ते मेन पताक न्ही, पूण तुवें घाल्या तर तुवें कोणाचेर फिर्याद मांडून कंप्लेन दिलाय, कोणाक कोर्तींत तुवें वेलाय. 2 दिसां पयलें भाव विनाय म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर तुमचे कडेन उलोवंक जाय, इल्लें फ्री आसा जायत उलय भावा म्हळें. म्हाका दोनी कोर्तींत म्हजे विरोध आयला तीर्प देखून हांव थंय सदां रेखा शुक्रार सोनवारा ह्या सोनवार मागण्या करता न्ही फादर, म्हाका आतां बगता हांव मुखार वचना, हांव ताजे वयर हायकोर्टाक अपील करूंक वचना. कित्याक त्या जज्जा उपरास वोट जज म्हजो जेजू म्हणल्यार हांव जाणा, म्हजी नीत करतलो एकलो आसा म्हण हांव जाणा. देखून येदोळ पर्यंत गेल्ल्यो वय दोनी कोर्तींत म्हाका एगेन्स्ट आसा, म्हजे विरोध आसा. हांवें सांगलें बरें निर्णय घेतलोय बाबा, कित्याक देवाचे उतार सांगता तूं शांत राव, सरस्वत तुज्या पक्षान झुजतलो म्हणटा देवाचे उतार. तूं सगळें सोम्याच्या हातान दवर, तुवें सांगलें सारकें आसा, केदींक तुवें मुखारसून वचचें नाका. हांगा तेंच सांगता देवाचे उतार. पळय न्ही हांगा येवन देवाचे उतार आयकल्या वरवीं ह्या भावान एक निर्णय घेतलो, कितें देवाक मानवं आता, सोम्याक मानवं आता तेंच करूं. देखून हांगा कोर्तीच्या वाटेर तूं आसाय आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. तूं कोणाक न्ही हाज्या पयलीं सांगना तुका एक मैल चलोवंक लागले, तूं ताका सांगता 2 तुजो दोगलो व्हरूंक कोणी सोदता जाल्यार तुजो शेलोय ताका. भाव भयणीनो, ह्या वरवीं कितें करता आमी, आमच्या दुस्मानाच्या माथ्यार जळचे इंगळे दवरता म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 का, रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19. साध्य जाल्यार तुमकां सांगता ते परी सोमेस्ता लागीं समाधानान समाधानान रावा जियेया. म्हज्या मोगाचे न्हू, तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांवच ते फाटी फारीक करता. अशें केल्यावर कितें आता मुखली वड हाच्या की वर्ते पवित्र पुस्तकच म्हणटा, तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी. दुस्मान बुकेला तर आपय आनी जेवण दी. तो ताणेता सांगलें म्हजे विरोध कोण पूण आसले ह्या जकांक आयिल्ल्या वेळार बरें करून तांकां बसयता, बरी करून कॉफी गी च्या गी, तांकां कितें जाय करून दिता. तुजो दुस्मान बुकेला तर तेत मागीर लजेर पडटात. अयो आमी ताका भायर दवरलो, पयस दवरलो, आज वो आमकां इतल्या मोगान पळयता. तो ताणेता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळटी केंडां दाळटलो. अशें केल्ल्या वरी तुज्या दुस्मानाच्या माथ्यार तुमी जळची केंडां दाळटलोय. देवाचे उतार कितले आमकां वाड दाखयता पळय. देखून तुमकां वायट केलां तुमी वायट करिनाकात. बदलाक 21 तांचो रोमन्स 12:21 कितें म्हणटा निमाणे, वायटा वरवीं वायटान तुमकां पाडाव करूंक तुमी सोडी नाकात. बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत जोडा. देखून उजवाड जिखता काळोख जिखता, सत जिखता की फट जिखता, मोग जिखता की राग जिखता. देखून खंयचो जिखता तेंच आमी धरया. मोगाक आमी, स्वताक आमी, उजवाडाक आमी,
जेजू जिखता की सैतान जिखता? जेजू जिखता. काल हांव बाबा प्रेमा खातीर मागून मागीर दिप्ती कडेन उलयतना म्हजो जेजू जिखता पावता, म्हजो जेजू जिखता. त्या सैताना पांया पावता मस्त येता म्हजो जेजू म्हणून इतल्या जोरान हांसून मात्रेनी भावार्थान ते सांगता की आमेन आमेन आमेन. आनी खंडीत हें जारी जातालें, सत रुजू जातालें, जेजू जिखतलो. आमेन आमेन. त्याच जेजूक आमी घट्ट धरन, त्याच जेजूच्या वाटेन चलया आनी त्या वरवीं जेजू सांगता आतां आसा तर सदांच आमी आसा, मात्र न्ही सदां काळ ससण्याच्या जिवितांत ती ताजे समें आसतल्या म्हणलो बरोसो भावार्थपातीन विश्वास दवरून आमी जिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.